भाग्यवान कुर्साचे कुर्वे निवराम कामचे देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सम्याच्या भडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि ती पवित्र आत्म्यावर नमान मरी एक खुरपेन भरले समुद्र सुम्यासा स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू. भगवंती मरिया आबले सोम्याची साखर नमान मरिये कृपेन भरले समुद्र सुम्यासा स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू. आणि देवाचो पूत मुनीस जालो नमान मरिये कृपेन भरले समुद्र सुम्यासा स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू. भाग्यवंती देवाची माई आम्हापासून विनंती कर माग्या ये समय भडव्यान बरी खबर दिल्यावर तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणल्या ताज्या कष्टाने कुसवावी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पाहू शकतो कृपा आमच्या अंतस्करणाने वत म्हणून आम्ही मागता त्याच ख्रिस्त आमच्या सम्या मरी फाता आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या भडव्या म्हज्या राखण्या सर्गींच्या दयेन म्हाका दिलाय म्हाका रात बाळ आणि सलय आमेन. श्रेष्ठ भडव्या भाग्यवंत मी गेली आमच्या झुजात आमका सांभाळ देवसराच्या खोटापणाचेर आणि पासांचेर आडी आमका धाड देव ताका फर्मावत म्हणून आम्ही लालेवन आणि तू ये सर्गीच्या फौजींच्या कुवारा आत्मे विबाडू संसारार भोवच्या सैतानाक आणि हेराक ताच्या हेरा कोटायतल्या देवाच्या पदवेन येवकडा लटून उडय आमेन. शासनाचो विषय दितांका ये सम्या आणि निरंतर प्रकाशांचेर फांकोदी समाधान ते विषय घेऊन दे आमेन. सत्मानतान देवाक सर पदवीदार बापाक आणि पृथ्वीचार असणारा आणि जेसू ख्रिस्ता एकल्या सुता आमच्या सम्या जो पवित्र आत्म्यावर मी गर्भी समावलो आमका मर्यादाम जन्मलो काल तने चार जडलो निरंतर निके पडलो इतल्यामध्ये देवलो तिथे सामर्थ्यातलं जीवन जलो सर पदवीदार देव उपजाव बसला तैंता जुव्यांची आणि मेल्ल्यांची मुसबी करून तो येतलो सत्मानता पवित्रत्म्या कॅथोलिक पवित्र सभेक भक्तांचो एकतार भक्तांचे बक्षणे कुडीचे जीवन कोण शासनाचे जीवित आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जाव तुझे राज आमकां येव तुझी कुशी जशी सरगार जाता तशीच या संसारान जाव नमान मरिये कृपेन भरले सुमे तुझे सुमे आसा स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू. नमान मरिये कृपेन भरले सुमे तुझे सुमे आसा स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू. नमान मरिये कृपेन भरले सुमे तुझे सुमे आसा स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक मुखारच्या पहिले एक टेस्टमनी आसा आम्ही ऐकूया आणि त्याच्या उपरांत आमच्या सम्याक आम्ही स्तुती आराधन करूया. आमच्या मॉर्निंग मन्नाक हजाराच्या बायग्रेट्टाची टेस्टमनी ती सांगता म्हजी दुबय तावन बेंगळूर येताना कॅबिन क्रूवान ताचे हँडबॅग लगेजीन घालूंक घेतले पूण टॅग घालूंक नातले. बेंगळूर पावतना कळ्ळें हँडबॅग पावना म्हूण. ह्या बॅगांत गरजेचे डॉक्युमेंट आशिल्ले. आमी खंतीन बुडोवन गेल्या.
त्या दीस मॉर्निंग मन्ना वेळार म्हज्या सोम्या लागीं हांवें मागलें सांगतास ब्रदर लॅन्सी लागीं मागोंक सांगलें. ब्रदरान म्हाका आपोस्तालांची सत्मंत मागणें भावार्थान आनी खळानांतल्या श्रद्धान म्हणूंक सांगलें आनी हांवें तशेंच केलें. देवाचेर अखंड पातयेनी दवरून हें समर्थान देव दाखयतलो म्हूण भरवश्यान मागलें. फकत 3 दिसांनी म्हज्या धुवेक खबर आयली ताचें हँडबॅग दुबाय एअरपोर्टांत आसा म्हूण. सादच ना म्हूण चिंतलें तें आमचो देव साद करून दाखयता. देवाक हांव अर्गां दिता. म्हज्या धुवेच्यो सर वस्तू आसा तशें पाटी मेळ्ळ्या खातीर. देव आमकां राखता म्हणलें सत दाखोवंक हांव आनी एक ट्रस्टमणी दिवंक आशेतां. एका आयतारा सदांचे परी मॉर्निंग मन्ना मागण्या उपरांत ब्रेकफास्ट तयार करन आसली. कायल धुवंक हूण उदक तयार करनासता हूण उदकाचें आयदान गॅस स्टोवार निसरून पडलें आनी उदक ओमतालें. हांव भियान थरथरलें. उदक म्हज्या आंगार पडलें तर म्हजी गत जाती. तरी देवाची महिमा वर्ती. त्या खतखत्या उदकाचो एक थेंब सयत म्हज्या आंगाक कैस लागोंक ना. देव म्हाका राखता. तो म्हाका सांबाळटा आनी ताची काकूत म्हजेर आसा. दिसपट्टा जिणेच्या हर एका मॅटार देव म्हाका राखता आनी सांबाळटा. देवाक जावं सर स्तुती महिमा वंदन ससनाच्या ससनाक आमेन. Amen. Argan tuka sumyan Jesu. Hogla tuka sumyan Jesu. Mahima tuka sumyan Jesu. Wantan tuka sumyan Jesu. Hallelujah. Hallelujah. सगळे आमचे माइक अनम्यूट करून त्या सुम्याची स्तुती करूया. Hallelujah. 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 Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Say hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. घट्ट तरह स्तुति करिया. सगळे माइक अनम्यूट कर स्तुति करिया. Let's all unmute our mic and loudly praise and worship the Lord. Hallelujah. Yashara la bara di bara shira bara di gira bara di bara. Yashara la bara bara di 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 bara. Yashara la bara di bara shira bara di gira bara di bara shira la bara di gira bara di bara shira bara di gira bara di bara shira la bara bara. Yashara la bara di gira bara di bara shira bara di gira bara di bara shira la bara di gira bara di bara. Liara bara di bara shira bara di gira bara di bara di bara di bara di bara. Liara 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 liara. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah. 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 Jesus, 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 Jesus. Shira la bara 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 di bara di bara di bara di bara. Hallelujah. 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 Hallelujah, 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 ria, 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 गट्टतले, hallelujah, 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 shira bara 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 बहुमला सुमिया तुझे बहु पवित्र अमल रगत याकडे मागून घेते सुमिया विश्वास असते या सगळ्या जमतीच्या मागून घेते सुमिया या लेनेसला हर एक लेक्चर मागून घेते सुमिया या झूमच्या आणि युट्यूबच्या हर एक लेक्चर मागून घेते सुमिया जे बहु पवित्र अमल रगत हर एकला कव्हर कर सुमिया एकला हर एकलाचे मन काढे जज्म कोड हर एकलाचे चेतना हर एकलाचे इमोशन्स हर एकलाचे हर एक तरह हर एक
ब्रीद, एक ब्रेथ स्वाम्या जेजू तुझ्या अमोल एक रक्त नितळ जाऊ दे. हर एक मेटा तुझ्या अमोल रक्त नितळ जाऊ दे. हर एक चिंता तुझ्या अमोल रक्त नितळ जाऊ दे. या थोडं वेळ तुझ्या संगत आम्ही वेळ करसितना स्वाम्या जेजू ते पवित्र रत्न बळवंतरानं कंट्रोल घेऊन दे. आमचं ताळे, आमचे मत, आमची उतरा, आमची जीभ, आमची चेतना पवित्र तुझ्या खंटला खाली येऊ दे. रिया शराला बरा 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 दिबरा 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 रुदी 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 हालेलुया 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 रिया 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 रुदी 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 हालेलुया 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 रिया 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 जेजू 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 हालेलुया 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 रिया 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 पवित्रत्वाचे बळवंत सकत वळण येते घट्ट जणांचं ते करूया पवित्रत्वाच्या अन्नांनी देवनेताचा घट्ट जणांचं ते करूया पवित्रत्वाचा अनुभव करूया सुते करूया शरीराला बरा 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 घट्ट तळ्या कितले घट्ट तळ्या आमचे स्तुती करता तिथली सड स्वर्गाच्या दारवटा लागे आमची स्तुती पावता आणि तिथले मात्र नाही स्तुती करता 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 हर एक चांगले तुटून पडतात जेजूच्या नावान आम्ही सिंपल व्यक्ती नाही आमची जीभ जेजूच्या अमल रक्ताने तर केली आमच्या जिभेर अधिकार आणि सकत अधिकार आणि पदवी देवाने आमच्या जिभेर दिल्या अधिकार आणि पदवी जेजून आमका दिल्या त्या अधिकारान पदवीने आम्ही स्तुती करताना आमचे सांकली तुटून पडतात हालेलुया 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 या शहराला बरा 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 सिच्युएशन चेंज जातात जेजूच्या नावात हर एक सिच्युएशन चेंज जातात आमच्या सम्यक साध्याचा शरा बरा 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 दिबरा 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 हालेलुया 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 या रिया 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 रुदी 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 थँक यू जीसस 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 हालेलुया हालेलुया जेजू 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 Psalm 80 verse 3 देवा आमका परतून वयर काढ देवा आमका परतून वयर काढ Psalm 80 verse 3 देवा आमका परतून वयर काढ तुझ्या मुखामुळे जो पडझड आमचेर फांकवून दे देवा आमका परतून वयर काढ तुझ्या मुखामुळे जो प्रकाश परतून आमचेर फांकवून दे आणि आमका सडवण मेळटली आज आम्ही माग्या दोन्ही हात वैरुबान माग्या आज देवा या सोमवारच्या दिवसा हर एका दिवसा सोम्या आम्ही तुझ्या हजरपणात येतो हर एका दिवसा आमची दुःखान घेऊन येतो आमचे दुःख तुझे मुखार सरतो आमचे दुःख तुका एकल्याकच जिव्या देवाक सांगता मुझे हृदयान ऐकतल्या मुझ्या हृदयानाक थाण दितल्या देवा तुका सांगता या सोमवारच्या दिवसा या सकाळीच्या वेळा देवा तुझ मुझो आसरो या सकाळीच्या वेळा देवा तुझ मुझो आसरो देवा तुझ मुझो आसरो Psalm 12 verse 5 जुलूम बघतल्या निराधाऱ्यां खातीर हासकार सुस्कार सुटतल्या दुबळ्यां खातीर हांव आतां उठतलो तुवें सांगलाय तुझे उतर सांगता हासकार सुस्कार सुटतल्या दुबळ्यां खातीर हांव आतां उठतलो
आज उठ सोम्या, या सोमाराच्या दिवसा तुझ्या भुरग्यांक तू स्पर्श कर. या सोमाराच्या दिवसा आमच्या काळजात असले हर एक आकांत, आमच्या काळजात असले हर एक रडणे, आमच्या डोळ्यांतली हर एक दुखा देवा तुझे मुखार पावून दे. आमचे हर एक दुःख तुझ्या शिसल्यान तू भरून दवर, भरून दवर. Psalm 32:7 तू मुजो आसरो, आकांताच्या वेळार तू म्हाका राखताय. आज यायच्या या सोमाराच्या दिसा सडवणेच्या उल्हास बरेत गीतांनी म्हाका तू वेडो घालताय. सडवणेच्या उल्हास बरेत गीतांनी तू म्हाका वेडो घालताय. हा विश्वास दा, अविश्वास दा तुझ्या लागी आसरो घेऊन आयिल्लो, तुझ्या लागी आधार मागून आयिल्ल्या तुझ्या भुरग्यांक तू कधीच पयसलोटी नाही. आज तू म्हाका हर एका वाईटांतल्यान निवारताय. आज म्हाका जाय तसो मुकुट तू दिताय. अर्गां तुका जेसू, अर्गां तुका जेसू, अर्गां तुका सोम्या, अर्गां तुका सोम्या. थँक यू जीसस, थँक यू जीसस, थँक यू जीसस, थँक यू जीसस, थँक यू जीसस. याराला बारा बारा दी बारा दी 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 दी. थँक यू जीसस. दोळे आमचे दांपया, दोळे आमचे दांपया. दोन्ही हात आमच्या काळजाचे दवरया. देवाचे उतर आज आमकां म्हणटा. आज देवाचे उतर म्हणटा. आज आम्ही आमचो आसरो Psalm 91 आम्ही आमचो आसरो त्या देवातही सोदता, त्या देवातही सोदता, त्या सम्याच्या आसऱ्यांत आम्ही वेता. आज ते देवाचे उतर, देवाचे उतर जुआंव सवांचे पहिलो अध्याय. देवाचे उतर जेसू, ताच्या आश्रयांत आम्ही वेता, ताच्या आश्रयांत आम्ही वेता. त्या देवाच्या उतरांतय, देवाच्या उतरांतय आम्ही आसरो घेता. Proverbs 4:20-21 आज देवाचे उतर तुमका सांगता. आज वाचया म्हणण्यो 4 अध्याय 20 आणि 21 वर्ड. मुझ्या पुता, मुझ्या उतरांक चीत दी, मुझ्या सांगण्याक कान दी. ती तुझ्या दोळ्या मुखली पयस करी नाका, तुझ्या काळजा भितर ती दवर. कित्याक जांकां ती मेळटात तांकां ती जिवीत, तांचे सगळे कुडीक ती भलायकी. जांकां ती मेळटात तांकां ती जिवीत. जांकां देवाचे उतर मेळटा तांकां ते जिवीत जावन आसा, जिवीत जावन आसा. आणि हर एका पिडेस्तांक तेंच उतर, हर एका पिडेस्तांक तेंच उतर भलायकी, भलायकी, भलायकी जावन आसा. Psalm 12:6 सर्वेस्पराची उतरां, परिशुद्ध उतरां 7 पावटी उज्यांत घालून नितळ केल्ल्या रुप्यासारखी, रुप्यासारखी देवाचे उतर, देवाचे उतर, परिशुद्ध उतर. त्या देखून ते उतर सकत आसा, ते उतर, ते उतर जावन आसा आमच्या कुडीक भलायकी दिवचे, आमच्या आत्म्याक भलायकी दिवचे. Psalm 33:4 कित्याक सर्वेस्पराचे उतर निष्कपट
सगळी ताची कृत्या विश्वासाची ताचेर विश्वास दवरले कोणस निराशी जायनात. सोम्याचेर विश्वास दवरले, सोम्याच्या उतराचेर विश्वास दवरले, केदीस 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 निराशी जावंकूच जायनात. देवाचे उतर म्हणता जरमिया प्रवाचे पुस्तक 20 अध्याय 20 19 जरमिया 23:29 मुझे उतर उज्या सारखे नाही गाय उलयता तर सर्वेस्पोर ते खडपा फटतले हातोडे सारखे नाही गाय खडपा फटतले हातोडे सारखे. देवाचे उतर आज आमच्या जीवितांत असले हर एक कोटी हर एक बनपसा हर एक सांकले ते उतर फोन घालता हर एक सांकली तुटून उडयता जेजूच्या नावात. आमेन. थँक्यू जीसस. अर्गान जेजू थँक्यू जीसस. आज हे उत्तर आम्ही क्लेम करताना आमच्या जीवितांत तेच ते परिणाम घालून तेच उत्तर आमच्या जीवितांत बळवंतरान काम करू दे. आमच्या जीवितांत असले बांधपासा आमच्या जीवितांत असलो सांगल्यो त्याच जेजूच्या नावान तुटून पडू दे म्हणून सांगता म्हणून उत्तर 3 पटी क्लेम करूया. आयझाया 48:17 सर्वेस्पो तुझो सर्वंदार इस्रायलचो पवित्र देव अशें म्हणटा हांव सर्वेस्पो तुझो देव तुझ्या फायद्याचे ते हांव शिकयता तुवें चलोवंक जायते वाटेन चलयता. आयझाया 48:17 सर्वेस्पो तुझो सर्वंदार इस्रायलचो पवित्र देव अशें म्हणटा हांव सर्वेस्पो तुझो देव तुझ्या फायद्याचे ते हांव शिकयता तुवें चलोवंक जायते वाटेन चलयता. आयझाया 48:17 तुझो सर्वंदार इस्रायलचो पवित्र देव अशें म्हणटा हांव तुझो देव तुझ्या फायद्याचे ते हांव शिकयता चलोवंक जायते वाटेन चलयता. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुझे सुवासा स्त्रिया भितर तूं सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू. जावंक पुरो आमकां एक आमच्या जीवितांत जावंक पुरो सगळे फेल जाले. देर इज नो होप. आम्ही चिंतल्या परी जावना. आमच्या मुखार सगळे दारवटे बंद जाल्यात की खंयच्या वाटेन वेचे म्हण कळना. आज हे उतर घेवया कंटिन्यू मागया कंटिन्यू रिपीट करया. हे उतर आयझाया 48:17 हे उतर या मॉर्निंग मन्नाच्या मागण्या जमतेचे बुनियाद घालणे उतर. हे उतर हे सकाळचे मागण्याक बुनियाद घालले देवाचे उतर. आयझाया 48:17 3 वर्सां आधी त्या दिसा देवान आमकां दिल्ले उतर आमकां कळीत ना. त्या दिस सोम्यान सांगले आज मागणे करा आणि त्या दिस आम्ही मागणे करायचे जाल्यार देवान आमकां दिले उतर हे आयझाया 48:17 आमकां गोतूनतले हर एक दिसा आम्ही हे मागणे सुरू करतले. आम्ही एक दीस आम्ही मागले सांगात मेळून 50 पटी विंगड इराद्यापासून येस उतर क्लेम करून मागले कंटिन्यू मागले आणि देवान आमकां ताची येवजण दाखोवन दिली. देवान ताची वाट आमकां दाखोवन दिली. या मागण्या जमतीचे बुनियाद त्या देवान या उतरा मुखार. देवाचे उतर आमकां सोलून व्हरता. देवाचे उतर आमकां वाट दाखयता. Psalm 119:105 देवाचे उतर आमच्या पावलांक दिवो उजवाड आमच्या वाटेचो. देवाचे उतर आज तुझ्या आणि म्हज्या वाटेक म्हज्या पावलांक दिवो देवाचे उतर आमकां सारखे वाट दाखयता.
जंय अंकार आसा थंयसर उसवाड फांकयता. देवाचे उतर आमच्या बंद जाल्ल्या मते, दाड्डे जाल्ल्या मते आज उजवाड फांकूंक शकता. ते देवाचे उतर, त्या देवाच्या उतराक आम्ही चिपकन रावया. आज आमच्या जिवितांत असले हर एक काळोखाची पदवी, अंकाराची सकत, आज विशेषरान भुसवाडाचे उतर आज आम्ही उसारतना सगळे अंकार नापैस जाऊ देऊन मागे सांगता म्हणून होतं. परत 3 पटी क्लेम करूया. आयझाया 48:17 सर्वेस तुझो सर्वंटार इस्रायलचो पवित्र देव अशें म्हणटा, हांव सर्वेस तुझो देव, तुझ्या फायद्याचे ते हांव शिकयता, तुवें चलोंक जाय ते वाटेन चलयता. आयझाया 48:17 सर्वेस तुझो सर्वंटार पवित्र देव अशें म्हणटा, हांव सर्वेस तुझो देव, तुझ्या फायद्याचे ते हांव शिकयता, तुवें चलोंक जाय ते वाटेन चलयता. आयझाया 48:17 सर्वेस तुझो सर्वंटार इस्रायलचो पवित्र देव अशें म्हणटा, हांव सर्वेस तुझो देव, तुझ्या फायद्याचे ते हांव शिकयता, चलोंक जाय ते वाटेन हांव चलयता. नमान मरिये कृपेन भरले सुमित्य सुमेसा स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचें फळ जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माया कितली आवय बापय आपल्या भुरग्यांपासून मागून आसात, तांचे जावन बरो 10वी जाली या 12वी जाल्या, मुखार कितें करचें म्हणल्यार कन्फ्युजन आसात भुरगीं. खंयच्या वाटेन वेचे, खंयच्या कंट्रीक वेचे, खंयच्या कॉलेजीक वेचे, खंयचें प्रोफेशन वेचून काडचें. आज कितल्या युवा जाणांक सैरीक लागतात ना, आयिल्ली सैरीक कन्फ्युजन आसा. कितें जायजे तुका, कितें ताका कितें जायजे, कसले लाईफ पार्टनर चूज करेजे कळतेत ना. कन्फ्युजन आज ते कन्फ्युजन सोम्याच्या हातान समर्पण दिव्या. देवान एका सल्याक सली येदळूच तयार करून दवरल्या, त्या सलयेक सलो येदळूच तयार करून दवरला. आज मुजी मतींत आसा ते नाही, बगर सोम्याच्या मतींत आसा ते उगटापे जावं दे. सोम्याच्या मतींत आसा ते उगटापे जावं दे. आज सोम्याची खुशी समजून घेवची कृपा मेळो दी. सोम्याची खुशी वळखून घेवची, जाणा जावची कृपा मेळो दी. सांगता म्हणून सगळ्या कन्फ्युजनांतल्या भुरग्यांक सोम्याच्या समर्पण दिवन सांगता म्हणून हे उतर क्लेम करूया. आयझाया 48:17 तुझो सर्वंटार इस्रायलचो पवित्र देव अशें म्हणटा, हांव सर्वेस तुझो देव, फायद्याचे ते हांव शिकयता, तुवें चलोंक जाय ते वाटेन चलयता. आयझाया 48:17 सर्वेस तुझो सर्वंटार तुजो पवित्र देव अशें म्हणटा, हांव सर्वेस तुझो देव, तुझ्या फायद्याचे ते हांव शिकयता, चलोंक जाय ते वाटेन चलयता. 48:17 सर्वेस तुझो सर्वंटार इस्रायलचो पवित्र देव अशें म्हणटा, हांव सर्वेस तुझो देव, तुझ्या फायद्याचे ते हांव शिकयता, तुवें चलोंक जाय ते वाटेन चलयता. नमान मरिये कृपेन भरले सुमित्य सुमेसा स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचें फळ जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची आज समर्पण देव्या विशेष रान नवी काजर जाल्ल्या जोड्यांक समर्पण दिव्या. आज कितले काजरी जोडी, आज कितली काजरी जोडी आज संसाराचे जावं पाश्चात्य ट्रेडिशन अडॉप्ट करते असत. सोम्याच्या समर्पण दिव्या. मागण्याच्या वाटेन तांणी परतो, मागण्याच्या वाटेन भावार्थाच्या वाटेन तांणी परतो सोम्याच्या समर्पण दिव्या. आज भावार्थ भायले आडंबर नाही, बगर आत्मिक जिनी भितरले ते संस्कार, भितरले आचरण, भायले आडंबर नाही. आज आत्मिक आचरण हर एक वेळा, हर एक घडये, एक कुटुंब सोम्याच्या हजरपणात येऊचे.
सौम्याचे 1000 पण तांच्या मध्ये आशा करता. मॅथ्यू 18:20 कैंसर दोग वा तेग, दोग एक गो एक बायल, तेग एक भुरगे, तेग सांगता म्हणून मागतात. थंयसर देवाचे 1000 पण असता, हांव थंयचे मध्ये असता. जेजू सांगता आज कुटुंबान सांगता म्हणून, सांगता मागणे करू, सांगता वेळ करसो. आज गोवाक टाइम ना बायलेक टाइम दिव, बायलेक टाइम ना गोवाक टाइम दिव. आज आवय बापयक वेळ ना भुरग्याक टाइम दिव. आज भुरगी तांच्याच सिच्युएशनार, आज भुरगी तांच्याच वर्ल्डान, आज भुरगी मोबायलाचेर, गेम्साचेर वा सोशल मिडियाचेर मेतेर जावन आसात. मोग आवयतावन बापयतावन जाय जालो मेळवना. आज सोशल मिडियातावन मोग सुत्ते आसात. नाका जाल्ल्या वायट वडण्यांक संपडतात, वायट कोणच्या ट्रापान संपडतात. विशेषरान माग्या, विशेषरान या आवय बापय पवित्रत्व सलोंदी या भुरग्यांक वायट ट्रापान संपडल्या, वायट एडिक्शन संपडल्या भुरग्यांक सुटका मेळच्या पासून सांगता म्हणून होतं 3 फाटी क्लेम करया. आयझाया 48:17 सर्वेस फोर तुझो सर्वंदार, इस्रायलचो पवित्र देव अशें म्हणटा, हांव सर्वेस फोर तुझो देव, तुझ्या फायद्याचे ते हांव शिकयता, सलोंग जायते वाटेन चलयता. आयझाया 48:17 सर्वेस फोर तुझो सर्वंदार, इस्रायलचो पवित्र देव अशें म्हणटा, हांव सर्वेस फोर तुझो देव, तुझ्या फायद्याचे ते हांव शिकयता, तुवें सलोंग जायते वाटेन चलयता. आयझाया 48:17 सर्वेस फोर तुझो सर्वंदार, इस्रायलचो पवित्र देव अशें म्हणटा, हांव सर्वेस फोर तुझो देव, फायद्याचे ते हांव शिकयता, तुवें सलोंग जायते वाटेन हांव चलयता. नमान मरिये कृपेन भरले, सोमे तुझे सवय आसा, स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचें फळ जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे मोकळ्या हातीन अधिकार हातांच्या मनाच्या घडी आमचे दोन्ही हातांचे वयर बारया माग्या. विशेष रान कितले जण पिढे असतात, त्या हर एका पिढे असतात सोम्याच्या त्या समर्पण दिव्या. एक बहीण कालच्या दिसा सकाळी कार्डियक अरेस्ट जाला, विशेष हॉस्पिटल ऍडमिट आसा. तिका सोम्याच्या हातान समर्पण दिवन माग्या, समर्पण दिव्या. एक बहिणीन मागूंक सांगला, तिचो पापा 79 years ताका सर्जरी, प्रॉस्ट्रेट रिमूव्हल सर्जरी, 6 hours 6 घंट्याची सर्जरी परवा 23rd मागच्या विशेष रान सोमी ताका स्पर्श करून दी, तांकां त्या डॉक्टरांक स्पर्श करून दी. सगळे सर्जरी बऱ्या रितीन जावचे पासून देवाची कुशी वय जाल्यार ताजी सर्जरी नासतनाच सुमिताका स्पर्श करून दी. सगळे रिपोर्ट नॉर्मल येवचे पासून माग्या, समर्पण दिवन माग्या. टिरील म्हणल्या भावान सोम्याच्या समर्पण दिव्या माग्या. ताजे सगळे रिपोर्ट्स नॉर्मल येवचे पासून, सगळे इन्फेक्शन जेजूच्या नावान कंप्लीटली जेजूच्या क्रुसामळा वचून पडले. कंप्लीट भलायकी तो भाव अनुभव करून दे याकडे जेजूच्या नावान. कंप्लीट भलायकी जेजूच्या नावान स्वीकार करून दे. जेजूच्या नावान, जेजूच्या नावान, जेजूच्या नावान माग्या. कितल्या जणांनी विंगड गरजांपासून मागोंक सांगला. या लेनर या युट्यूबाचे पिटिशनां केल्यात, या झूमाचे पिटिशन समजा समर्पण दिव्या. कामाचे समस्ये, विजाचे समस्ये, हर एक पिढी असतात, आयसीयूत असतात, व्हेंटिलेटर असतात, कॅन्सर, टीबी, ब्लड प्रेशर, विंगड पिढ्यान कष्ट नसतात, तुम्हाला समर्पण दिव्या. कोणाचे ऋण फारीक करूंक जायनासतना कष्ट नसतात, हर एका गरजापासून माग्या. तशीच या सगळ्या मागण्यासोबत हर एकल्या समाजाचं समर्पण दिव्या भाग्या. हर एकल्याच्या गरजापासून. कितल्या जणांनी तुम्ही या युट्यूबाचेर पिटिशनां घालात, झूमाचेर पिटिशन घालात, तुमच्या हर एका पिटिशनां बसत सांजेर इंटरसेशना वेळार परत आम्ही तुमची नावां काण मागतला. तुम्ही कितल्या जणांनी या युट्यूबाचेर पिटिशनां घालात, कितल्या जण या झूमच्या पिटिशन बॉक्सान, चॅट बॉक्सान तुम्ही चॅट कर तुमची पिटिशनां घाल्यात. कोणे तुमची नावां आमकां कोणा
कोणाची नावां आमकां या युट्यूबाच्या चाट बॉक्सान दिसतात तुमच्या हर एकल्यांची नावां आपण विशेष सांजेर आमचे टीम मागतले 1 घंटो इंडियाचो टाइम 9:30 तावन 10:30 कुवेटचो टाइम 7 तावन 8 दुबयचो टाइम 8 ता 9 1 घंटो सोम्या मुखार दिंबी पडोन आमचे सगळे टीम मागतले तुमच्या जिवितांत सोम्याची आशीर्वाद तुम्ही अनुभव करचे बसतात सोम्याचे गुण कसे सकत तुम्ही अनुभव करचे बसतात सोम्याची सुटकेचे जीवित तुम्ही अनुभव करचे बसतात विशेष हर एकल्यांची जीवित हर एकल्यांचे गरजो सोम्याच्या हातान समर्पण देऊन घट्ट तळ्यान येऊन तर 3 पटी रिपीट करूया आयझाया 48:17 सर्वेस तुझो सर्वंदार इस्रायलचो पवित्र देव अशें म्हणटा हांव सर्वेस तुजो देव तुझ्या फायद्याच्या ते हांव शिकयता सलोम जायते वाटेन चलयता आयझाया 48:17 सर्वेस तुजो सर्वंदार इस्रायलचो पवित्र देव अशें म्हणटा सर्वेस तुजो देव तुझ्या फायद्याच्या ते हांव शिकयता तुवें सलोम जायते वाटेन चलयता आयझाया 48:17 सर्वेस तुजो सर्वंदार इस्रायलचो पवित्र देव अशें म्हणटा हांव सर्वेस तुजो देव फायद्याचे ते हांव शिकयता तुवें सलोम जायते वाटेन चलयता नमान मरिये कृपेन भरले सुमित्य सुवेसा स्त्रिया भितर तूं सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू हालेलुया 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 शिरा याले कितले जण बहुमंगळ सोम्या याले कितले जण या घडी आसात मागून आसात शुद्धीकरण आसात सोम्या जेजू या हर एक तुझ्या भुरग्यांक तुझ्या हातान समर्पिता सोम्या जेजू तुझे उत्तर सांगता हालेलुया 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 सोम्या जेजू तुझे उत्तर सांगता आमचे हर एकल्याची नावा आपल्या तळहाताचेर तुवें कांतले तुझ्या हाताच्या तळवेचेर तुवें कांतले तुझ्या हाताच्या तळवेचेर तुवें कांतले आमच्या हर एकल्याची वंटी तुझ्या मुखार आसात आमच्या हर एकल्याची वंटी तुझ्या मुखार आसात आमचे हर एकल्याची आमचे रडणे आमचे रुदान आमचे दुःख तुझ्या शिसल्यान तुवें भरून दवरले सोम्या जेजू आज या हर एकल्यांक तुझ्या हातान समर्पिता तुझ्या कालवारच्या त्या कुर्सामळा दवरता त्यांचे हर एक गरज हर एक कोणेपण हर एक कचकत काय हर एक त्यांचे दुःख हर एक त्यांची पीडा हर एक त्यांचे समस्ये हर एक कुटुंबाचे असमाधान काय कुटुंब असले पण हर यांच्या भुरग्यांचे समस्ये भुरग्यांचे जीवित भुरग्यांचे फुडार आज सोम्या तुझ्या पवित्र कुर्सामळा दवरता सोम्या भाग्यवान कुर्सातान वाळचे ते तुझ्या अमूल्य रगत या हर एक तुझ्या भुरग्यांच्या देवान येऊन दे कम्प्लिटली सुखाळ मिळवून दे आणि तुझ्या आशीर्वाद तांकां मिळवून दे जेजू तुझ्या पवित्र आणि बळवंत नावान मागता सोम्या आमेन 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 उदास तुवर ये तुझ्या आश्रया तुझा आधार मागलो तुझे मध्यस्थी सोदलो कोण कोणी कुमक म्हणून सांगितलं म्हणून कधीच ऐकूंक ना हे पातीने दैत्यान तुझ्याकडे येता हे औपरी छावपरी तुझे मायेकडे येता पाती आणि खंतिष्ट तुझे मुखार रावता मुनी सल्ल्या देवपुताची माये तुझी मागणी तिरस्कार करू नका कोण तुझे काकुळतींची मागणी आहे आमेन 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 नमान मरिये कृपेन भरले सुमित्य सुवेसा स्त्रिया भितर तूं सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू भगवंती मरिये देवाची माय आपल्या महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नवी मगाचेनो ते तुमकां हर एकल्यांक आयचो दीस आताच्या विस्तार आशीर्वादांनी बरो दी ताच्या पवित्र आत्म्यान तुमकां हर एकल्यांक आयच्या दिसा हर एक मेटांनी सलर दी परत आमी मेळया सांजेर झूमाचेर इंडियाचो टाइम 9:30 तावन 10:30 1 घंटो कुवेटचो टाइम 7 तावन 8 वरां इंडियाचो टाइम दुबयचो टाइम 8 तावन 9 वरां मगाचेनो आमी सांगता मेळया हर एकल्याच्या गरजा पुजत मागया प्रेज द लॉर्ड गॉड ब्लेस यू Praise the Lord. God bless you. Thank you, brother.